काणसा टीव्ही वाठारांत बिबटो वाघ लोकवस्तींत येवन सेंड्रा हांच्या पोशिल्ल्या कुत्र्याचेर हल्लो केल्लो आनी उपरांत ताका घेवन जंगलांत गेल्लो। ह्या घटनेक लागून स्थायीक लोकां मदीं भिरांत निर्माण जाल्ली। हो प्रकार सीसीटीव्हीन रेकॉर्ड जाल्ल्यान बिबटो वाघ लोकवस्तींत येता ही घटना मुखार आयिल्ली। मात त्याच बिबट्याचो सोद घेवपाक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान कॅमेरा सेटअप केल्लो। तातूंत तांकां ठोस असो पुरावो हाताक लागलो ना, देखून तांणी दुसरे दिसा आनीक 3 कॅमेरा सेटअप केल्या। हो कॅमेरा सेन्सर बेस्ड आसा आनी समोर येता त्या सगळ्या वस्तूंचो तो फोटो काडटा। हे कॅमेरा लायल्या उपरांत सकाळ सांताचेर त्या बिबट्या विशीं कितें कळटा जाल्यार पळोवपाक वन अधिकारी काणसा वाठारांत पावटी मारताले। त्या बिबट्याची कितेंय म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत ताका धरपाचें कशें कितें ते थारायतले म्हण वन अधिकारी सांगतात। काल सांची लायक खूब भियेलेले आमी काल मागीर तरी पूण आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान येवन ताणें लेट बसून येयले आनी ताणें आमकां लायक हें केलें लायक इन्फॉर्मेशन दिलें आनी म्हणजे खूब सांगूंक लागलें इन्फॉर्मेशन दिलें ते हेचे बद्दल एनिमला बद्दल आनी सांगलें की अशें आसा लायक ते म्हणजे येवचें ना इतके बेगीन तेंचे ते जिरवण जाले शिवाय आनी तांकां 2-3 दीस म्हणजे एटलिस्ट 4 दीस तरी लागतले ताका परत येवपाक। सो ताका लागून ताणें मागीर काल एक कॅमेरा इन्स्टॉल केलो कुशीकूच इन द जंगल कॅमेरा इन्स्टॉल केलो आनी मॉनिटर करपाक लायक कितें राती बीन कितें जाता जाल्यार परत आनी मागीर परत सकाळीं येयले ते परत आनी चॅक केले कितें आसा जाल्यार मेळ्ळा जाल्यार कितें कॅप्चर केला जाल्यार आनी मागीर आज आतां परत सांजे परत येयले ते म्हणजे ते येत आसात लायक सकाळी सन आतां परत येयले आतां ते आनीक 3 कॅमेरा घेवन येयल्या। सो आनीक 3 कॅमेरा घेवन येयल्या आनी आतां तेणें आतां मातशें पयस तशें बसयल्या लायक तांकां अशें कितें ट्रेल बीन कितें दिसता काल ट्रेल दिसता पडलें तांकां कितें तरी बट ते कन्फर्म ना लायक कोणाचे पळय ते। सो ताका लागून ते फायंड आवट करपाक ताणें आनीक कॅमेरा बसयल्यात ते सायडीन आनी हांगासर ते आतां मातशें फुडें आमची घरां आहा डेड एंड पळय आसा ते सायडीन थंयसर वचोन थोड्यांक घरां कडेन विचारलें लायक तुमकां सायटींग बीन दिसती पडला हाचे पयलीं आनी ताणें सांगलां की आमकां दिसती पडला म्हणून लायक 6 म्हयन्या पयलीं तांच्या दिसता पेट्याक ताणें मारून लागींच पळय आनी ताणें पळयला म्हूण सांगता तो आपल्या दोळ्यांनी। सो आतां ते सांगताले की मे बी थंयसरूय त्या जाग्यार एक कॅमेरा घालून दवरपाक मॉनिटर करपाक कितें येता बीन जाल्यार आनी हांव खूब थँकफूल ते येयले आनी येयत आसात खबर घेयत आसात आनी हांव अशें आस बाळगितां की ते एनिमल बेगीचे बेगीन कॅप्चर जावचे। आतां ताणें ऑलरेडी कॅमेरा घातल्यात आतां मे बी दे वील मॉनिटर कितें दिसता जाल्यार ताचेर आनी मागीर ते फुडले एक्शन घेतले मे बी ट्रॅप्स बीन घालतले तांचेर मागीर ते कितें आसा ते तशें। सो आय एम व्हेरी हेल्पफूल आय एम थँकफूल दॅट दे केम आनी आमकां ते घोटाय दित आसात लायक सांगतात इन्फॉर्मेशन दितात मेन म्हणजे इन्फॉर्मेशन दितात ते एनिमलाचें लायक तेचें बिहेवियर कितें करता तें तशें। सो दॅट इज व्हेरी हेल्पफूल। आतां आयज हांगासर उणो 5:15 आहा हांगासर लोक जे आजूबाजूक जे रावता तांकां म्हणजे एक भयाचें वातावरण आहा भियेल्ले आहा लोक राती कोण तरी सांगी रातभर जामूय पडोंक ना म्हणजे अशी परिस्थिती हे भाशेचें अशें केन्ना घडोंक ना ह्या भागान। आतां तरी बरें तेंच्या कॅमेरान तो एक नोट जालो आनी कॅमेरान दिसलो तांकां म्हणून लेपट येयलो म्हणून कळ्ळो नाजाल्यार कांय कळचें नासलें आनी अचानक हांगासर भुरगीं आसतात तेंगेर ट्युशनाकूय भुरगीं येता बाकीचे वाड्यार भुरगीं आहा वो तेंच्या पासत डेंजर सिच्युएशन आहा। सो आतां म्हाज्या हिसपान हांगासर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट येयल्ले आहा पिंजरो जो घालपाचो आहा ती प्रक्रिया चालू आहा म्हाका दिसता म्हणजे म्हाका जाल्यार दिसता अशें की ते काम करता त्या हिशोबान। सो तेंच्यांनी सरकारान पिंजरे घालचे आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन जर कमी आसा ह्यो कांय गोश्टी जाल्यार तांकां आनीक प्रोवायड करचे जेणे करून म्हाका दिसता असले जे प्रसंग आहा हे येवचे न्हू आनी तो जो लेपर्ड हे लोकेलिटीन भोंवता ताका बेगींतल्या बेगीन धरून त्या लोकांनी जंगलान व्हरून सोडचो। हेची कारणाय अशी आहा की हांव तेंचे कडेन उलयतालो की लोक सगळे जंगलां कापीत आहा दोंगर कापीत आहा जंगलां कापीत आहा जेन्ना आमी जे गोंयचे लोक आहा आमी जेन्ना जानवरांची घरां मोडटले जानवरांच्या घरांनी घुसतले तेन्ना ऑबियसली जानवरां हांगासर घरा मेरेन पावतलींच लेपर्ड पावतले बाकीचे फाल्यां दुसरी जानवरां पावोंक शकता। हांगासर जो इशू आहा खास करून हांव कांशेचें हें उलयता ह्या कांशा गांवांत जो आमी सांगीत आहा आनी हो इशू एक चलत आहा की हांगासर दोंगरार युनिवर्सिटी येवपाची आहा। म्हजो एक सरकारा कडेन एक मागणी आहा
की हेजेर विचार करचो, कारण ह्या भागान हांगासरलो भाग आसत, कांशेचो थिवीचो भाग आसत किंवा पिरणाचो भाग आसत, हांगासर लोकांनी खूब फावटी वाघ हे सगळे लेपर्ड बिपड हे सगळे पयल्ले आहा. तेका लागून हे असले प्रोजेक्ट हाडटाना, दोंगराचेर प्रोजेक्ट हाडटाना विचार करून हाडचे, जेणे करून जानवर फाल्यां लोकेलिटीन येवचे न्हू. जे तेंचे जागे आहा, दोंगराळ भाग आहा, ह्या भागांनी तेंच्यांनी रावचे. तेका लागून आमी तेंची घरां नश्ट करया नाका, आमची घरां जर सुरक्षीत दवरतले जाल्यार. I am very grateful to the forest department first, who took such a big action. Yesterday they had put a camera, and today they have come to put additional camera. And we are hopeful that they will track him down and take the necessary action. तुमच्या CCTV कॅमेराचेर आयज कितें रिकॉर्ड जाल्लें आसा? No, we have not captured anything. Not captured as such as not. My daughter is going to work. Only when she comes from work and she's free, she'll go through those. Okay, but videos. any idea that the leopard going to come after Yeah, 4 the days or forest head has told us that normally they will come after 4 days, because now they have eaten such a big dog. So hopefully when it gets hungry the next time, like after 4 or 5 days, it might come again, because he knows that there is another dog in the same locality. And besides that, there is a neighboring dogs also. So he is coming for a easy prey. Okay. But how's the situation nearby village and the houses? No, we are all frightened. Yesterday, all our neighbors and everything, it was like a dead village over here, because everyone closed their doors and went inside. By 6:37, we were all in. Otherwise, this is a village which used to buzz. We used to come in and out at 11:30, 10 o'clock. There was no fright. From yesterday, we are frightened. We don't know what to do. So we are just hopeful now they capture something and try to catch the leopard. Any other authorities had visited the village? No, nothing besides the Goa 24/7, and now Mr. Kiran Kanolkar has come to specially pay a visit to our village to find out the situation and what is going on over here. So far nobody has come, neither from the panchayat or nobody else. So a local MLA also didn't know about this? Nothing like that. So he didn't even felt too concerned and call up and find out regarding? No, nothing like that. Not a single call from anyone. Even now, Punch member, we tried contacting her. Her phone is ringing, but she didn't answer the call. Okay. So if this is the time we don't get help, neither our Punch or the members, then what is the use? We are just don't know what to do. We are just blank. It is only that certain neighbors and Mr. Kiran who's come here to take Hamsa Usko. You can see he's worried about us, and especially the cancer people. He's come here specially. I'm very happy and grateful to his visit. Forest department just now, sometime half an hour, 1 hour back, they came and they have put 3 to 4 cameras extra now. Okay. And in the morning they had fitted, last night they had fitted one. They came and took it to see whether they have found anything, but they didn't inform us what exactly, but they have come and put extra cameras today. They have put the extra cameras? Yeah. Okay, and what they told? They told us that they'll try to find out on this one now. This is more powerful. So these cameras are more powerful? Yeah. Okay. High-tech cameras. That something comes in between, it will be scanned and immediately the photo will be captured. Okay. How was the day yesterday? The night? Night was very Yellow and frightful. fair. You know, this village here is very lively. We can see people moving till 11:30. We are not scared. Even I come out at late hours to put food for the dog. But since yesterday, last night, by 6:37, everybody was in their houses, all locked inside. They were all frightened, like sort of, नवी अपडेट म्हणजे काल जसे आम्ही तुमका दाखवलं की कांसा थिवी
हांगासर एक बिबटो वाघ जो आसा हो हांगासर ह्या गांवान येयलो. हो जो बिबटो वाघ जो आसा हो राती कमीत कमी 3 ते 3:30च्या सुमार येयलेलो आसा. आणि जी ओनर जी आसा ह्या घराची सेंड्रा डिलिमा म्हणून त्यांचो जो कुत्रो आसा त्या कुत्र्याक थेट तो बिबट्या वाघान घट धरलो आणि तो जंगलान घेऊन गेल्लो आसा. अशी खबर सध्या काल आमी तुमकां दाखयलेली आसा. सीसीटीव्ही कॅमेराचे पूर्णपणे हे दृश्य जे आसा हे कॅप्चर जाल्ले आसा. जेन्ना ही गोष्ट फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कळली, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे मनीस जे आसा हे काल घटनास्थळी हांगासर पावले. त्यांच्यानी इन्व्हेस्टिगेशन केल्ली आसा. इन्व्हेस्टिगेशन केल्या उपरांत त्यांच्यानी पूर्णपणे जंगलाची पाहणी केली आणि त्यांच्यानी सांजेच्या टायमार येवन हांगासर जो एक कॅमेरा जो आसा हो कॅमेरा त्यांच्यानी फिट केलो. त्याच्या उपरांत आयज ते परत हांगासर ह्या जाग्यार पावले आणि त्यांच्यानी आयज सगळे जे जंगल जे आसा ह्या रानान जंगलान भितर वचून प्रत्येक झाडाक त्यांच्यानी कमीत कमी 4 कॅमेरा जे आसा हे सध्या फिट केल्ले आसा. हे कॅमेराची एक स्पेशालिटी तुमकां सांगपाचें म्हणजे हो जो कॅमेरा जो आसा त्या कॅमेराच्या समोर जर कोणी येयलो जाल्यार तो कॅमेरा जो आसा हो थेट त्याचो फोटो जो आसा हो कॅप्चर करता. हो सेन्सराचेर कॅमेरा आसा. आता आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या मनशा कडल्यान व त्याच प्रमाणे ज्यांच्या घरा कडेन जो बिबटो वाघ जो येयलो काल राती आमी त्या ओनरा कडल्यान जाणून घेवया. हांगासर काही लोकल रेजिडेंट आसात आमी त्यांच्या कडल्यान जाणून घेवया की काल कशा तरेन आसले अपडेट आणि आयची अपडेट कशा तरेन आसा पळय ती. पूण सांगपाचो एक उद्देश म्हणजे हांगासर पूर्णपणे लोकेलिटी आसा, सगळो जो लोक आसा हो रेजिडेंट एरिया आसा. लोकांक हांगासर पूर्णपणे भंय पडलो आसा की परत हो जो बिबटो वाघ जर ह्या गांवान येयलो आणि हांगासरल्या मनशांक व धाकटी भुरगीं जी हांगासर आसा त्यांचेर अटॅक केलो जाल्यार केन्ना व्हडलो अपघात हांगासर घडू शकता. आता जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया आमी त्यांच्या कडल्यान व फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडल्यान ह्या बिबट्या वाघा बद्दल आणि इन्फॉर्मेशन अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या बिबट्या वाघा बद्दल दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, थिवीच्यान.